Take and give ya A16, page 8, A16. Paular Paula maron watu chuluya Dewa dorshon gewong Jerusalakya Paular Paula maron watu chuluya Dewa dorshon gewong Jerusalakya Jerusalem shadewa vostinchi Taukacami tui melo vospace Jerusalem shadewa vostinchi Taukacami tui melo vospace Paular Paula maron vatu chuluya Dewa dorshon gewong Jerusalakya Paular Paula maron vatu chuluya Dewa dorshon gewong Jerusalakya तुमकां सगल्यांक खेळ भशेन ह्या मिसाचे नव्यानाचे बेटीन तुमकां माई मोगाचो येवकार आयज आमी खेरीत भशेन आमचे नव्यानाचे 7वें दीस आमी करता खेरीत भशेन आमचे सगल्यांचेर आमी आशिर्वाद मागुया आनी आयज खेरीत भशेन हें नोवेन आमी सेंट पीटर बार्ली बुरींग आनी बार्से ह्या समुदाय पासत आमी मागता मदीं करून आमकां मागूंक लायला मार्टिनाचे फॅमिली पासत खेरीत भशेन नेवरोनाचे फॅमिली पासत जे कोवीड जावन आजून पर्यंत आसात तशेंच अंजलीन आपल्या भुरग्यां पासत खेरीत भशेन मागता तांकां तांची खेरीत भशेन नोकरी पासत सुनीता आपल्या घरकारा पासत मागता खेरीत भशेन बरी भलायकी आनी आमचे सुपुल्ले बाय अलोशिया खेरीत भशेन ताका कोविडाक लागून हॉस्पिटलान घातलां हें आमचें 8 वर्साचें खेरीत भशेन भुरगें तेजे पासतूय आमी मागुया आमकां खेरीत भशेन ह्या दिसांनी मागण्याची गरज देवान खेरीत भशेन हांकां सगल्यांक आमची सायबीन माय मुखार तांकां धरून खेरीत भशेन कृपा आनी बेसांव मागुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचें सवें आसूं तुमचे सोवे आसूं नोवेनाचो विशय जावन आसा कुटूंब दुसऱ्यांच्यो वायट खबरो करपाची सुवात न्हय देव म्हणल्यार मोग तो आमच्या जिविताचो ओरोम आनी शेवट आनी ह्या जिविताची राखण आनी सुरक्षा करूंक देवान एक पायणें तयार केलें हें पायणें म्हणल्यार कुटूंब तर आमी एकल्यान आमचो कुटूंब मोगाचो तसो दुसऱ्यांक गरजेक पावतलो जावूं न्हयच दुसऱ्यांच्यो वायट खबरो करून दुसऱ्यांक खाला उडयना जावूं मारे भाशेन सदांच सगल्या संकोश्टांक फुडें करूंक ह्या मिसांत आमी वांटो घेता तेन्ना मोगाचे गोवाय जावूं आमकां हे मिसाचे बेटेन मागुया बलिदान देवाक मानता तसलें जावंक आमी खेरीत भशेन आमच्या कर्तुंतल्यान आनी आमच्या उलोवप्यांनी दुसऱ्यांचे खेरीत भशेन आमी वायट खबऱ्यो केल्यात हें आमचे जिवितान खेरीत भशेन सोडूंक दिवंक गरज असले आनी साबार चुकीक आमी देवा लागीं भोगसणें मागुया हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनांत चिंतून आनी तोंडार विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बेगीन सदांच सांकवार मुरे सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता
सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक Amen. प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा भोव भाग्यवंतांक वर मरेक आमी आयज भक्तीन वंदिता जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकांय तिचे विणवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन बोर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पळयत आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजत चलयता सासणाच्या सासणा Amen. भाग्यवन जाकोबाच्या चिटी वेलें वाचप. म्हज्या भावा भयणीनो, तुमचे मदले चडशे गुरू जावंक फुडें सरूं नाकात, कित्याक तशें आमी अदीक खोर नितीक सांपडूंक शकता म्हूण आमी जाणाव. खरेंच आमी सगळीं जायते फावटी चुकी करतांव. सोबदान केन्नाच चूक करिना तो मनीस सोपून आख्खी आपली कूड ताच्यान दोमावंक जाता. आमकां मानवता तें करूंक एकदां घोड्याच्या तोंडांत लोजोन घालें म्हणटूच ताची सगळी कूड आमचे आदीं करूंक जाता. ओडी पळयात, केदें व्हड ती जावं, कितल्याय खोर वाऱ्याक ती लोटोन वचूं. धाकटुल्या वेऱ्या उदेशी तांडेलान आपणाक जाय थंय ती व्हरूंक जाता. अशेंच जिबे सोवें घडटा. ती एक ल्हानसो सांदो खरो, पूण आपणाच्या व्हड व्हड वस्तू करूंक जातात म्हूण तिच्यान बोडाय दाखोवंक जाता. उज्याची एक धाकटुली कीट कशे भाशेन एक व्हड रान लासता तें पळयात. जिबूय उज्या भाशेन. आमच्या सांद्या मदें जीब आपुणूच एक खोटेपणाचो संवसार. आख्खी आमची कूड ती खोलायता आनी नरकांतल्यान उज्यान आपुणूच उलपोन आपल्या उज्या आख्खे सृश्टीचे चोक्र उलपायता. सगळे तरेचे रानवटी मोनजात, सुकणीं, जिवाणी आनी मासली मनशाच्यान दोमावंक जाता आनी मनशान दोमायल्यात, पूण जीब दोमावंक खंयचोच मनीस शकना. ती मनशाक थार दिनासलोलें वायट, मारेकार विकान भरलोलें. तिचे उदेशी देवा बापाक आमी वाकाणटाव आनी तिचेच उदेशी देवा सारक्या रोसलोल्या मनशाक शिरापताव. आशिर्वाद आनी शिराप त्याच तोंडांतल्यान भायर सरतात. म्हज्या भाव भयणीनो, हें अशें जावंक फावना. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब तुज्या गोपांत सर्वेस्परा आमकां बालगून दवर. म्हणुया, तुज्या गोपांत सर्वेस्परा आमकां बालगून दवर. भक्तिवन मनीस आतां नातूच. मनशाच्या भुरग्यां मदले विस्वाशीपण उबून गेलें. एकामेकाक फटोवनूच भोंवतात. लोतीक तांचे ओंठ, घातली तांची काळजां
सर्वेस्परा पाव आमकां. जबाब. तुज्या गोपान सर्वेस्परा आमकां बाळगून दवर. फोट उलोवपी ओंठ, बोडाय दाखोवपी जीब, सर्वेस्पोर कापून उडोवं. आमचें बोळ म्हणल्यार आमची जीब, आमचे ओंठ ते आमचेच. कोण तर आमचो धोनी, असली ताची बोडाय. जबाब. तुज्या गोपान सर्वेस्परा आमकां बाळगून दवर. सर्वेस्पराची उतरां कीट नाशिल्ली निर्बेल उतरां. 7 पावटी उज्यांत घालून नितळ केल्ल्या रुपया सारकी. सर्वेस्परा तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर. हे पिणकेच्या हातांतली आमकां सदां राखून दवर. जबाब. तुज्या गोपान सर्वेस्परा आमकां बाळगून दवर. उद्गार. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. O tramode, o docive, deva ducia, posto. Sui sorvespora, sui sorvespora. Sorvespor तुमचे सोफे आसू. तुमचे सोफे आसू. Luca pormone, Gesù Cristace, Giugoto mal. Oi matuka somia. जेजू एक देंवचार काडटालो आनी देंवचारान त्या मनशाक मोनो केल्लो. पूण देंवचार काडिना फुडें तो मोनो उलोवंक लागलो आनी सगलो लोक अजाप जालो. तरी आसतना त्या लोकांतले कांय जाणांनी म्हणलें, बेलझेबूल देंवचाराच्या पोरदानान उदेशी तो मनीस देंवचार काडटा. एर कोण कोण ताची परिक्षा करूंक स्वर्गार वेली एक खुणा ताचे कडेन मागताली. ताची चिंतना वळखून जेजू अशें तांकां म्हणलें, खंयच्याय एका राजा भितर नागरिकांचे पंगड एकामेकाचेर उपरासून झूज करूंक लागले जाल्यार तें राज पाड जातलें आनी घर मोडून पडटलें. म्हणटूच सैतानाच्या राजांतूय एकामेकाचेर झुजतल्यांक पंगड आसात तर ताचे राज कशें म्हूण उबें करतले. कित्याक बेलझेबूलच्या पुदवेन हांव देंवचार काडटा म्हूण तुमी म्हणटात. हांव बेलझेबूलाच्या पुदवेन देंवचार काडटा जाल्यार तुमचीं भुरगीं कोणाच्या पुदवेन काडटात तर म्हणटूच तीच तुमी नीत कोत्तली. पूण हांव देवाच्या पुदवेन देंवचार काडटा जाल्यार देवाचें राज तुमचें थंय खरेंच पावलां अशें जाल्लें. जेजू क्रिस्ताचे शिवगोतो माने भावा भयणीनो, ह्या दिसांनी जायत्यांनी कितें भशेन आमकां कमेंट्स दिल्यात आनी कितें भशेन आमकां कॉम्प्लिमेंट करून सांगल्या की आमची कितें भशेन नोवेनां बरी जातात म्हूण. आनी अदी करून गेल्या
4 नोव्हेंबर बरें जाल्यात म्हूण सावंड इफेक्टूय बरो जालो. हे तुमचे बरें कॉमेंट्साक आनी बरें केरीत भाशेन आमकां उर्बा दिल्याक तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कालच्या दिसाक आमचे मोदें फादर केनेथ आसलो आनी ताणें केरीत भाशेन गोव बायलांचें कार्य कसलें ताजेर आमकां नियाळ करून दाखयलें. आयज आमचे नोवेनाचे 7वो दीस आनी आयचो विशय तुमी सुरवातेक आयकले ते भाशेन कुटुंब दुसऱ्यांच्यो वायट खबऱ्यो करपाची सुवात न्हय. If it had to be put it in English, it would be family should not be a place of gossip. The very word gossip, according to the Oxford Dictionary, means it is an idle talk or a rumor made of others. आयचे पयलें वाचप जाकोबाचे कितें भाशेन पुस्तकांतलें आमी घेतलां आनी थंय आयचे पयलें वाचपांत आमी आयकलां कितें भाशेन जण एकल्यानी आपली जीब कशे भाशेन राखून दवरची आनी ताची तोसवीत करची ती आमकां किरीत भाशेन सांगलो. आनी पागिवन जाकोब आमकां किरीत भाशेन सांगता सगलीं जायती वाटांनी चुकी करतात. म्हणजे everyone does something wrong over and over again. Every one of us does something wrong over and over again. पूण उतरांनी केन्नाच चुकी करिनात तो मनीस संपूर्ण. He is perfect because he's got control over himself. आमच्यान अशें सांगूंक जाता ओन्ली गॉड इज इन कंट्रोल ऑफ एवरीथींग. आनी हें कंट्रोल मनशाक आसप म्हणल्यार एकदम गरजेचें. टुडे वी हॅव लॉस्ट सेल्फ कंट्रोल ओवर आवर लायफ्स. रोखडोच आमकां राग येता. कोणेन तरी कितें सांगलें जाल्यार रोखडेंच आमचे भितर एक उजा भशेन शिजता आनी मागीर वी लूज कंट्रोल ओवर द सिट्युएशन. कंट्रोल आसप भावा भयणीनो ओवर वन्स सेल्फ, ओवर वन्स इमोशन इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. देखीक एक एग्जाम्पल घेवया. घोड्याक जरी आमकां कंट्रोलीन हाडूंक जाय जाल्यार आमी जाणाव त्या घोड्याच्या नाकाक एक बीट घालतात. इट इज एन इक्विपमेंट वीच कीप्स द हॉर्स इन कंट्रोल. आनी जो घोडो चलयता ते भशेन ते रेन्स घेवन आपल्या हातींत ताका कंट्रोलान हाडटा. ते नासतना यू कॅनॉट कंट्रोल द हॉर्स. दुसरें एक एग्जाम्पल घेवया. अ शिप. आमी जाणाव कांय म्हयन्या फाटीं एक व्हडलें खेरीत भशेन कार्गो कंटेनर एव्हरग्रीन म्हणलेलें एक व्हडलें शीप स्वीस कॅनलान खेरीत भशेन थंय त्या जाग्याचेर बंद पडली भशेन एक भितर रिगून उरलें. आनी त्या शिपाचो कॅप्टन एक अस्तुरी जावन आसलें. ताचें नांव जावन आसलें मार्वा एलिसेंडर. एक व्हडलें शीप, बीग कंटेनर. इट इज वन ऑफ द बिगेस्ट कंटेनर इन द वर्ल्ड. पूण हें शीप कंट्रोल करूंक एक ल्हानशें रडर ची गरज आसता. एक ल्हानशें रडर. मोगाल प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमचे मनशां भितर जायते सांदे आसात. पूण एक सांदो हे आमच्या मनशां भितर जो आसा टू कंट्रोल दॅट इट इज वन
ऑफ द मोस्ट डिफिकल्ट थिंग. जाणात तुमी हुंयचो सांदो तो? बरें, हांव सांगता तुमकां. तो सांदो जावन आसा जीब. हेर सांदी आमच्यान कंट्रोल करूंक जायत, पूण ही जीब आमची व्हेरी डिफिकल्ट टू टेम. अशें बरयलेलें आसा, आमच्यान नुस्त्याक ट्रेन करूंक जाता, जनावरांक जावं शेवणी जावं कसलें वायल्ड एनिमलाक ट्रेन करूंक जाता. यू कॅन टेम देम. बट मनशाची जीब टेम करूंक व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट. बाबडीनो, आमी हेच जिबीचेर देवाक घेता आनी हेच जिबीचेर जे आमी देवाक घेता तेच देवाची अपमानूय आमी त्याच जिबीचेर आमी करता. मिसा घेता, जेजूक आमचे जिबेर घेता आनी मिसा भायर गेल्या उपरांत त्याच जिबेचेर जो जेजू आसा आमी दुसऱ्यांचे वायट खोबऱ्यो करून आमी त्याच जिबेर खेरीत बशीन दुसऱ्यांचे वायट आमी करता. तोच रोचणार देव जो आमचे जिबेर आसा, त्याच रोचणार देवाक घेवन आमी रोचनाचीच आमी दूरदर्शन करता, तांची वायट खोबऱ्यो उलोवन. आनी जो मनीस बाबूनो असले वायट खोबऱ्यो करतात ताका इट इज अ सीन. बायबलान एकी कोडीन बरयलां खेरीत भाशेन कोरिंथकाराचे पुस्तकांत, एंड गॉसिप इज अ सीन. इट्स अ वायस. एक ल्हानशें एग्जाम्पल दिता बाबूनीनो. थोडे दीस नोवेना आमी जेन्ना सुरू केलें आनी 2 दिसा उपरांत एक भाशेन एक मॅसेज म्हाका मेवली. एका पाद्रीन म्हाका तें मॅसेज घातलें, फादर तुवें तुजे मिसां सस्पेंड करूंक ना. हे सगळे इगोचे न्ही मिसां सस्पेंड जाल्यात. हांवें ताका परतूर मॅसेज घातली, फादर हें वर्स आमचें जुबलीचें वर्स, सिल्वर जुबली आमची फिरगोजीची, आनी म्हाका आमच्या गोंयच्या वडिलान आज बिसपान परवानगी दिला म्हाका. ह्या पाद्रीक खबर नासलें की हांवें ऑलरेडी परमिशन घेतलोलें, पूण हो पाद्री सायड घडी म्हज्या हुस्क्यान सायडी पाद्रीत मोत्तात म्हूण ताकून म्हाका फोन करून सायड घडी म्हाका सावंड अलर्ट केलो. पूण दुबा वेरीत कोणेन तरी ह्या पाद्रीक म्हजे चाळयो सांगल्यात, म्हजे खोबऱ्यो केल्यात आनी ताका अशें सांगलां. आतां कसले राग आसा ते हांव नको, पूण असले वायट खोबऱ्यो पाद्रीचे वय जातात. पाद्रीचे तोंडार उलयनात पूण ताच्या फाटल्यान उलयतात. म्हाका खूब दूख लागलें. आयचो विशय दुसऱ्यांची वायट खोबऱ्योची आमी करची न्हय, आमचे कुटुंब ती सुवात न्हय. मिसाच उपरांत हांवें सांगलां ते भाशेन जेजूक आमी घेता आनी त्याच जेजूक मागीर आमचेच फ्रेंडां मदें आमी गजाली करतात दुसऱ्यांचे. कसल्यो खोबऱ्यो बऱ्यो खोबऱ्यो करतात काय आमी केन्ना ना. नाक्का जाल्ली आनी पाड खोबऱ्योच आमी करता सदांच. आतू जाणो गो तूं पळय तें चेडूं मेल्लें न्हू, गोल्ड घेतलें गो तेणेन. कित्याक गोल्ड घेतलें जाणा? तेगे बॉयफ्रेंडाक लागून. तो पाकलो, ते दोगूय मोगान आहलोले. असले वायट खोबऱ्यो लोकांची आमी करतात. कित्याक लागून? आमी जाणा खऱ्यांनी कितें सोद तें, पूण लोकांचें नांव आनी दुसरे कुटुंबाचें वायट आमी अशें करता. दुसऱ्यांचें नांव आमी उडोय पिड्यार करतात. एंड दीस इज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट सीन. आमचो आत्वो मानामेंत आमकां सांगता, यू शूड नॉट
bear false witness against your neighbor. दुसऱ्यांची वाईट खबऱ्यो करची न्हय. म्हाका प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमच्या घरांत असले वायट संवयो पाड्यो संवयो जाल्यात. न्हय सिगोची भायर पूण आमच्या घरांनी वय. आनी जेन्ना आमी वायट खबऱ्यो करतात तेन्ना आमी नको कोणा मुखार करता कितें उलयतात. आमची भुरगीं आमची घरां आसता, आमची भुरगीं जी आमी वायट खबऱ्यो उलयतात ती आमची भुरगीं आयकतात. आमच्या भुरग्यांचेर मनान कसलीं तांची स्वप्नां जायती पावटी आसा ते मोडून उडयतात. आमचीच भुरगीं खेरीत भाशेन आयज काल भितात कितें करूं, कित्याक आमची आवय बापूय वायट उलयतात म्हूण. कित्याक आमच्याच घरांनी आमी पाड घालतात. आमी आवय बापूय वायट उलोवन दुसऱ्यांचे केन्नाय तरी आमचे घोराब्यान आमी कितें बरें उलयता काय दुसऱ्यांचें ना. चुकीन रेरली. कित्याक ह्या जिबेर आमी दुसऱ्यांची तुस करूंक नकोय, फकत दुसऱ्यांचे टिका आमी करूंक जाणात. आनी असली जी कोत्तात लॉज, कित्याक ह्या जिबेन देवान आमकां खेरीत भाशेन जरी आमी देवाची तुस करता, देवाक आमी खेरीत भाशेन आर्गां दिता, त्या जिबेन आमी देवाकूय तुस करूंक जाय दुसऱ्यांचे पासत. एक फेमस बरयणार आनी कलाकार आर्टिस्ट अशें बरोवन सांगता, आपल्या जिवितांत ताचो एक कायदो, एक वसूल असो जावन आसलो. तो अशें म्हणटा, सम ऑफ द ग्रेटेस्ट सक्सेस ऑफ ह्युमन रेस हॅव बीन कॉज्ड बाय लव ऑफ प्रेज. कोंकणी भाशेन हांव ट्राय करता सांगपाक. मनशाक जोर उंचल्या तेंगशेर पावूंक जाय, ताणेन दुसऱ्यांचें नांव इबाडचें न्हय, पूण दुसऱ्यांची तोखणाय करूंक जाय. दुसऱ्यांचें बरें उलोवंक जाय आनी दुसऱ्यांक वयर काडूंक जाय. तेन्नाच तो मनीस खेरीत भाशेन वयर चडटलो. आमकां सायकोलॉजीन आमकां शिकयलां की भुरग्यांक जेन्ना ल्हान आसता तेन्नाच तांकां प्रेज करूंक जाय, तांची तोखणाय करूंक जाय. ती भुरगीं सदांच खुशाल उरतात, ती भुरगीं सदांच हॅपी उरतात, कित्याक तांचे मामी डॅडी तांची प्रेज करतात. पूण जायती पावटी आमी आवय बापूय आमच्या भुरग्यांक बरें करचे सुवातेर तांकां तापयतात, तांकां वायट उतरां उलयतात, आनी आमची भुरगीं जायती पावटी भियेतात, राग धरून रावतात. आनी कोण म्हगेल प्रितीच्या भावा भयणीनो, जरी आमी आमच्या कुटुंबांत बरी देख दिवन बरी दुसऱ्यांची खेरीत भाशेन खबऱ्यो केल्यार आमच्या कुटुंबान खेरीत भाशेन सर्ग आमचे मदें मेवतले आमकां. हेंच आयज आमच्या जिवितांत उणें जालां. आनी देखून ह्या सर्गीची माय खेरीत भाशेन ताची आमी ह्या दिसांनी नोवेनां करता. आमच्या कुटुंबा पासत मागुया तिजे लागीं की ही बरी ती फामील पवित्र फामील भाशेन आमची कुटुंब जावंक, दुसऱ्यांचें बरें आमी चिंतूंक, दुसऱ्यांचें बरें आमी आवडूंक. एक ल्हानशी मॅसेज ह्या दिसांनी कोविडाक. एवरीबडी, ऑल चिल्ड्रन, यूथ, फॅमिली मेंबर्स, स्टॉप वॉचिंग एनी videos related to COVID. The media is making our minds mad about COVID. COVID आमी पळोवन आमी पिशी जाल्यात. इतलें भियोन आमी आसात की आमकां मातशी थंडी जाल्यार आमकां कोवीड जाला भाशेन आमी वागता. Let us not be mad and let us not become mentally mad. कित्याक this is a dangerous phase of our life. Please switch off your mobiles, watch some nice movies, listen to some nice songs, become more positive. Stop watching COVID things. If we are safe at home, nothing is going to happen to us. Let us be positive about our lives. Let us think positive about others. And let us think that God is my strength and my armor. Amen. सगळीं बी रावया आनी ह्या वेळार खेत भाशेन थोडी आमची मागणी आमच्या कुटुंबा पासत आमी देवाक उबार. सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूक आपलो खरो इश्ट करून आपल्या जिविताचे देखींतल्यान देवाचे उतर आपल्या उतरां आनी कोन्या उदेशी पोरगोटूंक
तांच्या मोगाचो उपकार जावून आपल्या शेड्याची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोताव तुका. मारिया आमची माय सदांच देवाचे खोशे पोरमाणे जियेली, तर आमी सायबीन माय भाशेन सदांच देवाक खालती रावूंक, दुसऱ्यांचे गरजाक पावूंक आनी खाला पडल्याव तांकां वयर काडूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोताव तुका. आमचे समुदायांत जायतीं भाव भयणां पिडीत आसात वो तांच्या म्हातारपणाक लागून कश्टवतात, तर तांणी निराशी जायना जावून पूण जेजूचेर पातिवून जिवीत जिवूंक सायबीन मायन फुडें घालून देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोताव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोताव तुका. मगाला जेजू सायबीन मायकेक भशेन ह्या वेळार तरी आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. आमकां जाण एकल्याक आमच्या घरांनी बाबाटाची संदेशकार जावंक आमकां कितें भशेन करपा दी. तुजो संदेश बरें दी आमी दुसऱ्यांक पावूंक आनी तुजो उजवाड दुसऱ्यांक फाकरूंक आमकां तुजेच कृपेन बोर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. C26 page 39 C26. Nirmo petunia suriaci Sohobia Jesun te godloni Tahanche kona play masrogo Tahane posukam jawabnya Eku korun Jesu boleh Amja kalsaci bet kota Bapa manun gehekane Doja manak sumur peta म्हज्या भाव भयणो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोड पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागुया. तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या मानून घेऊ. मानून घेवंक. सर्गीच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसाक खेरीत मान दिवंक ह्या वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायचे विनवणेन तुजे देवीक जिवान दिसान दीस सोदीक आमी बोर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परा थंय बात सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी शासनाच्या देवा सर काली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदेचो.
पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणी वट्या दोबाच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बळी. ताचे वरवीं एक नवो काल उदेलो, पातकांचो लांब युग सोंपलो, इबारलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सपूर्णायक पावलो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचो सौर दोलबार निरंतरी उत्साहता तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सोवेस पोर्तू, स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्याच वैभवान. सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच पवित्र, तुज सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कॉस्ट मारून सोसोवेची आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर मुंची. तेच परी जेवण जातसल्यान काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणी कराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनच्या पसत ते वारवतलें, हें म्हज्या उगडासत करात. बावाटाचो गुट परगो तुया. तुझ्या कुसावानी पोनो जीवन पोना मुरवी, तुवें आमकां सोडूयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आमकां समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचे विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमचे गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्या ती आमची बा भयणीची काकलूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोसलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. बरी करून हे नोवेनान भाग गेल्या सगळे तुमचे पसत, तुमचे फॅमिली पसत. बरी करून देवान तुमकां सगळ्यांक राखून तुमकां सांबाळूंक, तुमच्या घरान के भशेन शांती आनी मोग तुमकां दिवंक. बरी करून आमचे घराबेजी अजून कोविडाक सायती घरा कडेन क्वॉरंटायन करून आसा तांचे पसत आमी के भशेन मागता. देवान तांकां के भशेन हे पिकोवणीचो हात तांकां सगल्यांक बेगीनूच लावंक म्हूण. आमचे अलोयशा के भशेन सुपुल्ले बाय आमचे 8 वर्साचे के भशेन आयज ताका अकस्मात एडमीट केला, तिचे पसत देवा लागीं के भशेन मागणी करुया तिका पिकोवणी दिवंक. अशें आंकवार मरी देवाची माई संगती बागीवन सुजेच्या पोटी बागीवन दोमदूत आनी सर्व खाली तुका मानवल्या ते सगळे भक्ता बरोबर सासण्याच्या सुखांत आमकां सगळ्यांक वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. मोगाल भाव भयणीनो, लेट अस बी पीपल ऑफ गुड एग्जाम्पल. दुसऱ्यांचें बरें करूंक, दुसऱ्यांचें बरें उलोवंक, दुसऱ्यांक बरें करीत भशेन आदाराचें जावंक ही आमचें क्रिस्तांवपण दर एका कुटुंबाचें. हें जरी आमी केल्यार कितें भशेन आमच्या कुटुंबांत खऱ्यांनीच साबीरमायेचें सूख आनी सगळें बरेंपण आमकां मेवतलें.
हेच करून जेजून शिकवलें ते आमी खेरीत भाशेन मागणी बावट्टान बीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज सामका येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तेणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवेसन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर राखंतांतली वाटाय. कित्याक राजवटके पोतवे आनी महिमा तुजे सासनाच्या सासना. सुमये जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेचे बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. तूं सजी येताय आनी राजो चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुमयाची शांती सदाकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगान आमी जेजूची शांती एकामेकाक वाटुया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. बाबिनो हस्त जेजू देवाची शिरे संवसाराचे पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयला ती सगली सुभागी. सुमया तुवें म्हजे येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या वेळार खेरीत भाशेन जे आमी हे नवेनान भाग घेता ह्या जेजू मुखार आमचे हात जोडून हे मागणी आमी करुया. मोगाला जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणीन तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजेर सोडशिलो कडसून म्हाका केन्नाच दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाल बापा भाग्यवंत आंकवार मारीचो उगडास करून सर्गीची जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. त्याच आंकवार मारीच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्ताच्या सांगाता सासनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतीपणीन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. फामिलीची मागणी खेरीत भाशेन सगळी हात जोडून मदिमी घालून हे मागणी म्हज्या फाटल्यान करची. सर्गीच्या बापा तुवें आमकां नाजराताचो पवित्र घोराबो जिविताचो नमुनो कसो दिलाय. सोय मोग शांती आनी संतोष वसता. खोल मागण्याचो नीज सांतिस्माचो आनी उपोट संतोषाचो तो जावंक. फामिलीच्या मागण्यान तावन सुखांत तशेंच दुखान आमी एकठांय जिवच्याक आमकां आदार दी. दर एका फामिलीच्या मेंबरा सवें जेजूक पळोवंक आमकां शिकय. अदीक करून तांच्या किरकोळ रुपांनी जेजूच्या सांतिस्माच्या काळजान आमची काळजां आपल्या सारकी शांत आनी ल्हानवीक करूंक आमी आनी आमच्या फामिलीची जबाबदारी पवित्रपणान चलोवंक आदार दिवं. देव आमचो मोग करता तेच परी आमी एकामेकाचो अदीक मोग दर दिसा करूं. तूं बक्षिताय ते परी आमी एकामेकाचो चुकी भोगसूंक. मोगाल बापा तूं दिताय तें घेवन आनी तूं घेताय तें हांसत्या तोंडान दिवंक आमकां आदार दी.
कटावीन कालच्या मुडीच्या आमच्या संतोषाच्या प्रस्तावा माग आमचे पासून पाकिवंत सुसे माग आमचे पासून पवित्र राखण्या बोडव्यानो आमचे सदांच राखात आणि सांभाळात आमेन. एक आमचे बापा आणि एक नमान मरे आमच्या सगळ्या फिरगोजी आमच्या फॅमिली पासत आमच्या बापा सरकीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन ब्ले सर्वेस्पूर तुझे त्या मध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज जेजू. उन्नत बापा पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आसा तदा सदां काल आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आणि सोर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात ख्रिस्ताची शांती आणि मोगान तुमकां सगळ्यांक धाडटा. देवाचे देवाचे ओड